नमस्कार. उदकांत होम केल्यावर उदका भितर होम करूं जातवे. उदकांत एक कीट जोडोचे जातवे आमकां जायना म्हळ्यार प्रयोजन ना म्हणून आमी कसलेय जेवो एक कोणाकय एक छांग जेवो कोणाक एक बर जेवो म्हणून ताका आमी मस्त नमुन्याचे उपदेश दिताची एक अशी करूं नज तशी करूं नज तें घरांत जेवो भायर जेवो चेडवान जेवो घरांत जनाक जेवो सांगल्यार तें तांकां मात्यांत वचना तांणी करची रिती तांणी चलताची. आमी कसं केल्यार ते प्रयोजन नातील म्हण कितें जाता आमगेलो समय व्यर्थ जाता शिवाय आमी सांगेल कसलो तो उपदेश तांगेल मात्या लागना तांणी करची रिती तांणी चलताची. हें तुमी केलें इतलें पुराय केलें उदका होम सो जाल्लो म्हणून मालगड मनशां ह्या वेळार म्हणटा आशिल्लेंचें म्हळ्यार खंयचेंय काम केल्यार ताजी प्रयोजन जावका तुमी केलें कांय प्रयोजन जायनी उदका होम केलें म्हण की जाल्लो म्हणून.